मोगाच्या भावा बहिणीनो, काल विनवणे काही एकली बहीण 3 वरांचे आमच्या विनवण्याच्या मागण्या झाल्या उपरांत आम्ही बाहेर बसून असताना म्हणाली, तिका एकलो भाव मेळलो काय आणि म्हणालो काही, तुम्ही कित्याक फादर जेरी फाटल्यान वेतात, तुम्ही कित्याक फादर जेरी फाटल्यान वेतात. ताका त्या बहिणीन त्या भावाक म्हळें की आमी फादर जेरी फाटल्यान वचना, आमी जेजू फाटल्यान वेता. कित्याक ताणें आमकां जेजू फाटल्यान वचूंक सांगलां, आमी जेजू फाटल्यान वेता. आनी जेजूनच म्हळा न्ही गी, कोण म्हजो फाटलाव करता तो म्हाका धाडलेल्याचो फाटलाव करता, आनी कोण हांवें धाडलेल्याचो फाटलाव करता तो म्हजो फाटलाव करता म्हूण बरयलां, तुमकां कळीत ना गी. म्हणून तिणें त्या भावाक फाटीं जाप दिली. काय हे कालच्या दिसा आयकूंक मेळिल्लें घडीत मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. जायते फावटी साबार जाणांनी म्हाका सांगिल्लें आसा, फादर तुमी आल्तार येता तशें सांगतना भियेनातलो भियेता, कवजेनातलो कवजेता, आकांतलो लोक आकांता, तुमी तशें कित्याक सांगत जाय. तशें म्हणटाना म्हाका उडास जालो आमच्या भावा शारात आसो. तो हांगा येवन मायकार उलयतना हांव बसून आयकना, म्हाका हेपटी लोव उबी जाता, म्हाका हेपटी हालयल्या बरी जाता. आनी तोच भाव म्हणजे सांगता सकला आसतना आमी सांगता मागणे करनासतना या उलोवन आसतना या सांगता बसून आसतना तो कांय म्हाका हालयना, तो कांय म्हाका धलयना, तो कांय म्हाका कांपाशें करिना. आमी सकट सांगता म्हणून बाबा हांव बरी उलोवन मागोवन जेवन आसा. देखून भाव भयणीनो, हांगासर येताना देवाच्या नांवान देवाचे उतर परगट करता आसतना हांव न्ही, ह्या शरत न्ही, ह्या ब्रदर फाऊल न्ही, ह्या बहीण रिटा न्ही, ह्या आनी कोणी भाऊ जॉन प्रसाद आयला तो जॉन प्रसाद न्ही. देव ताच्या सेवकांक विसरून काडन, देव ताच्या प्रवाद्यांक विसरून काडन, देवाचे उतार परगट कर म्हणटा आसतना, देवाचो संदेश दी म्हणटा आसतना हांगासर येवन कोण उलयता, हांगासर कोण ताच्या नांवान उबो जाता, तो जाता कोण. आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 1:23 जॉन चॅप्टर 1 and verse 23. कोण जाता देवाचे उतार परगट करचो, देवाचो संदेश ताच्या परजेक दिवचो मनीस कितें जावन आसा, कोण जावन आसा, ऐका जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर 1:23. जुवावन तांकां इसाया प्रवाद्याच्या उतरांनी जाप दिली. जुवावन ताचे जशें आयिल्ल्या शिसांक इसाया प्रवाद्याच्या उतरांनी अशी जाप दिली, सोम्याची वाट नीट करा, सोम्याची वाट नीट करा म्हूण अरण्यान बोब मारतेलो सो ताळो हांव. सोम्याची वाट तयार करा, सोम्याची वाट नीट करा म्हणून अरण्यांत बोब मारचो ताळो हांव. अरण्यांत बोब मारचो ताळो हांव म्हणटा जुआं बाप्तिस्त. देखून भाव भयणीनो, ह्या दिसांनी देवच म्हाका उगडापें करता, सोम्याची वाट तयार करूंक आज देवान तुका आनी म्हाका आमकां अरण्यांत हाडला म्हण येत. कितें म्हणटात फादर, मार्गाची देगस बसादान देवल्या तक्षण हांगा आमी भितर पांय दवरल्यार माटवांत हॉलांत येवन पावता. तशें म्हणूंक ना हांवें. देव उलयतना आपल्या परजे लागीं उलयतना, देव आपल्या सेवका लागीं उलयतना खंयसर उलयलो भाव भयणीनो, खंयसर उलयलो, खंयसर उलयलो. निर्गमाच्या बुकांत 3रो अवसर पयल्या वळीन तावन आमी पळयता, देव पयले फावटी मोइजे लागीं उलयल्ल्या वेळार खंयसर उलयलो. निर्गमनाचो बूक 3रो अवसर पयल्या वळीन तावन मोइचे आपल्या मावा जेत्रेसो मिदियानाच्या याजकाचो बकऱ्या हिंड राखतलो. बकऱ्या हिंड मोइजे आपल्या मावाचो जेत्रेचो बकऱ्यांचो हिंड तो राखतलो. बकऱ्यांक या शेळ्यांक काडून तो गेल्लो, खंय गेल्लो, सिनाय पर्वता लागीं गेल्लो. आनी
एक दीस तो आपलो हिंड अरण्य उतरून वरून गेलो. आराण्ये उतरून वरून गेलो. ताजो हिंड, बोकऱ्यांचो हिंड, शेळ्यांचो हिंड खाणियोन तो अरण्य उतरून गेलो. आणि तो होरेबा लागीं म्हणजे देवाच्या पर्वता लागीं होरेबा लागीं देवाच्या पर्वता लागीं गेलो. घर सोडणं, आपणे रावचे ठिकाणे सोडणं आणि गेलो तो आपलो हिंड आपल्या बकऱ्यांक शेळ्यांक सोडणं होरेब म्हणल्या त्या जाग्याक देवाच्या पर्वताक तो गेलो. आणि थंय सर्वेस्पराचो दूत जळत्या उच्या रुपार एका जिलकुटामध्ये ताका जिलकुटामध्ये, जिलकुट म्हळ्यार बोलें, जळचें बोलें. देखून म्हज्या त्या कंथारांत आसा न्ही, अरण्यांत तुवें मन्ना खावयलें, कडपातावन तुवें उदक वाळयलें, सिनाय पर्वताक देवून तूं आयलोय, जळच्या बोल्यातावन तूं उलयलोय. आज आमकां रावळ्यारांनी बसोंक जाय न्ही, आज आमकां महालांनी बसोंक जाय न्ही, आज आमकां एसी हॉलांनी बसोंक जाय न्ही, आज आमकां बरें पुशबॅक सीटकांनी येवन बसोंक जाय न्ही. इसारा तुमकां तुमी इसारा. देखूनच देवान ताची वाट तयार करचे खातीर, ताच्या राजाची वाट तयार करचे खातीर भावा भयणीनो आमकां हांगासर गुड्या सुवातेर, हांगा ह्या आसल्या गुड्यार, हांगासर उक्त्या मैदानार आमकां हाडला. आनी ह्या जाग्यार तावन देव उलयतलो, बोळान उलयतलो, जोरान उलयतलो. आनी कोणाक भियेन आसतना ह्या जाग्यार तावन देवाचो ताळो तुमकां आयको मेळटलो. पळया येवच्या दिसांनी, मुखल्या दिसांनी, मुखल्या म्हयन्यांनी पळया तुमी. अरण्यांतलो थाळो जावन देवान विसरून काडला. म्हाका मात्र न्ही, म्हजे सांगात कितल्या जाणांक ताणें विसरून काडला म्हणल्यार तुमकां हांगासर आयको मेळटलें. देखून देवाचे उतर जोरान भोरान आनी पदवेन सक्तेन हांगासर परगट जातलें भावा भयणीनो. देखून ह्या रिते देवान मांडून हाडला. आयिल्ल्या लोकांक बसून आनीकय चड लोकांक बसूंक उक्त्या मैदानार. देखून देवान मैजेक आपोवन व्हेलो होरेब पर्वताक. देवान मैजेक आपोवन व्हेलो देवाच्या पर्वताक. आनी देव ताजे लागीं उलयलो जळच्या बोल्या मुखांतर, जळच्या जिलकुटा मुखांतर तो उलयलो. आनी कितें उलयलो आयका. जिलकूट जळटालें पूण तें लासानातलें. त्या होरेब पर्वतार तें जिलकुट तें बोलें जळटालें. उज्याची किटां ताका दिसतालीं पूण तें जळनातलें. विदमीत असरयें मैजेन पातयेवच्या खातीर जें कितें ताच्या साद्या दोळ्यांक पळोवन समजनातलें तें. तसलें विचित्र विस्मित देव ताच्या मुखार दवरता आनी देव ताजे लागीं उलयता. कितें म्हणटा तें ताणें देखलें. मैजेन देखलें. मैजेन म्हळें जिलकूट कित्याक लासना, जळटा पूण लासना कित्याक. हे विचित्र दृश्य हांवें लागीं वचून पळया. देखून थोड्या फावटी देवा सरशी येताना येवंक जाय पडटाना थोडी विस्मितां असर गरजेची. कालच म्हाका एक ईमेल आयला आनी आमच्या नॉर्थांत व्हडली विचित्र विस्मितां घडटात खंय. आनी जायतो लोक हिंदू भाव, मुस्लिम भाव आनी जायते देवातान पयस गेल्ले आतां हरिहरीनी येवन देवाक वळखतात खंय. विस्मितांनी घडयलां. आतां विस्मित घडल्या उपरांत ते विस्मित पळोवन लोक देवाचे उतार आयकूंक येता. देखून भाव भयणीनो मैजे कितेंच पावस जालें. देवान ताका जळच्या बोल्या लागीं हाडलें. हें कित्याक जळटा पूण उलपना. पळोवंक तो लागीं वेताना देव ताजे लागीं उलयता आयका. मोयचे ते पळोवंक लागीं सरतलो. ते सर्वेस्परान पळयलें. सर्वेस्परान तें पळयलें आनी जिलकुटा मदें थावन ताणें ताका उलो केलो. मोयचे म्हणून देवान मैजेक उलो केलो त्या होरेब पर्वतार. मोयचेन जाप दिली. त्या अरण्यांत रावळ्यारान न्हय भाव भयणीनो. आनी मैजेन जाप दिली. मैजे उलयता थंय देवा लागीं. कितें उलयता. अबले हांव हांगा आसा. देव ताजे लागीं उलयतना मैजे देवा लागीं उलयता आनी म्हणटा आपले हांव हांगा आसा. देवान म्हळें. देवान ताका म्हळें हांगा लागीं सरानाका. लागीं येनाका. म्हाका लागीं येनाका. हांगा लागीं सरानाका. तुज्या पांयांचो वाणो काड. तुज्या पांयांचो वाणो काड. कित्याक तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र. पवित्र. फुडें उलोवन ताणें म्हळें. ताणें म्हळें
हांव तुज्या पुर्वजांचो देव. मागीर देव ताका तो देव कळयता आपूण कोण म्हूण कळयता. जर तर देवाचे उतार दिवच्या मनशा देवाची वळख ना तो देवाचे उतार पदगट करूंक शकचो ना भावा भयणीनो. हे तुमच्या मतीक वरा. देवाचे उतार दिवचे जायते जण आसात देवाची वळख नातले, देवाक वळखा नातले, देवाक सत्मानी नातले, देवाची भेट तांकां जावंक ना, देवाची कृपा तांकां लाभोंक ना, देवाची खाकलू तांकां मेळोंक ना, देवाची सकत तांचेर येवंक ना, देवाचो उजवाड तांचेर पसरळना. ते देवा खातीर वावरूंक शकनात म्हण येते ते देवाचे उतार दितात. ते देवाचे उतार काल वाऱ्यार गेल्ल्या बरी काळजांत रमचे ना. पूण देवान विसलेल्या प्रवाद्या मुखांतर देवान विसलेल्या सेवका मुखांतर देव उलयतना ते उतार तुज्या काळजांत रमतले. भाली भाली रमल्या बरी रमतले, भाल्यान मारल्या बरी तुका जातले. आनी तो जातलो आरण्यांतलो ताळो. आरण्यांतलो ताळो देवाक भेटोन देवाक वळखोन देवाक स्वीकार करून म्हणजे देवताना तो सक्तेन भरलो, कृपेन भरलो, तो उजवाडान भरलो, जाणवायन भरलो, धैर्यान भरलो. आनी तो जावंक पावलो आरण्यांतलो ताळो थंय रावळ्यारांत बशिल्ल्या फारावाक. तो जालो आरण्यांतलो ताळो थंय ग्रेस्कायन माझा मारून जियेतल्या त्या इजिप्तकारांक. देवनाज भावा भयणीनो, देवाचो सेवक जायजे, देवाचो सेवक जावन आसा आरण्यांतलो ताळो. देखून मैजेक देव कितें म्हणटा मुखार ऐका. तुज्या पुर्वजांचो देव. हांव तुज्या पुर्वजांचो देव. देव अब्राहमाचो देव. देव इसाकाचो देव. आनी देव जाकोबाचो देव. हांव देव ताकाच तो खरो देव नीज देव एकच देव म्हणून मैजेक कळयता. आनी मैजेक देवाची खरी वळख जाता, देवाचो अनुभव जाता. जर तर तुका आनी म्हाका आमकां देवाचो अनुभव जावंक ना, आमी देवाची सेवा करूंक शकना, देवा वाखाणूंक शकना, देवा महिमा दिवंक शकना, देवाचे उतार प्रकट करूंक शकना. तें पुराय टोळ्ळू पोल्लू पोट्टू पुस्कू. हाजे पयलें तुमकां सांगलां आनी कितें सांगता. कित्याक देवाक वळखली देवा खातीर देवाच्या महिमे खातीर धैर्यान जी येता, धैर्यान उलयतात, धैर्यान देवाचे उतार प्रकट करतात. आरण्यांतलो थाळो जावन देवाचे उतार हर एकल्याक दिवंक पाठीर सरनात. देखून मुखार देव कितें करता, कितें म्हणटा ऐका. तेन्ना मोयचेन आपले मुखामळ दंपले. कित्याक तो देवाक पळेवंक भियेलो. देवाचो ताळो आयकलो, उतार आयकलो, मैजे भियेलो, देवाक पळोवंक भियेलो. ताणे आपले मुखामळ धांपले. कित्याक तो पर्स जळ्ळो, तो ही महिमा त्या देवाच्या महिमे मुखार, देवाच्या पर्स जळ्ळ्या मुखार तो कांयच नाही, कितेंच नाही, तो भियेलो. पण देव कितें म्हणटा. आनी सर्वेस्परान सरस्परान ताका म्हणलें, हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां. हांवें म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां. इजिप्तांत त्या फारोवाच्या गुलामपणान म्हज्या लोकांचें, म्हज्या परजेचें, म्हज्या भुरग्यांचें दळदीरपण हांवें पळयलां, गुलामपण हांवें पळयलां. तांकां दग दिताल्या अधिकाऱ्यांक, तांकां दग दिताल इजिप्तकार, फारोव राय आनी इजिप्तांतले सर व्हड व्हड मनीस, ग्रेस्त मनीस, पदवेदार मनीस, तांकां दग दितात तें हांवें पळयलां. अधिकाऱ्यां सुटका मेळचे खातीर, अधिकाऱ्यां ह्या संवसारांच्या अधिकाऱ्यां तांकां सुटका मेळच्या खातीर तांणी मारली बोब हांवें आयकल्या. तांच्या अधिकारा खालती गुलामपणांत आसात, उठबस करतल्या मनशां मदें ती जीवन आसात. म्हज्या परजेची बोब हांवें आयकल्या. तांची दूख म्हाका कळीत आसा. तांचें दूख म्हाका कळीत आसा. देखून तांकां इजिप्तकारांत सोडोवंक आनी दूध आनी दूध वळता, मोव वळता त्या देशाक आपोवन व्हरूंक, सोबीत आनी विशाल विशाल देशाक म्हणजे कानानगारांच्या देशाक, हित्तीतांच्या देशाक, अमोरीतांच्या देशाक, पेरिजितांच्या देशाक, हिवीतांच्या आनी दिवितांच्या देशाक, आनी जेबुतीतांच्या त्या देशाक तांकां व्हरूंक हांव सकला आयल्या. आमी खरेपटी वयर पळयता न्ही, आमी देवाक वयर पळयता. देव थोडेपटी सकला देवून आयिल्लो आमकां दिसना. ताच्या प्रवाद्या मुखांतर, ताच्या सेवका मुखांतर देव आमकां आपयता, आमकां आयकना. आमचे कान केप्पे जाल्यात, आमचे दोळे कुर्डे जाल्यात. थोडेपटी देवान आमकां विसलां, धैर्य दिलां, म्हळां वचू उलय, म्हज्या परजेक सोडून हाड म्हणून आमकां पदवी दिल्या, अधिकार दिल्या, जाल्यार आमी कावजेता, भियेता.
देखून आज पळय आनी भाव भयणीनो कशे मोइजेक आरण्यात देव भेटलो आणि मोइजेक देवाचो संदेश मेळ्ळो आणि तो संदेश करून घेवन येता तो वारंवार असरशी येता आणि ते सगळे आमी जाणा त्या प्रमाणे भाव भयणीनो आज सोम्याची वाट तयार करीचे जाल्यार आरण्यांतले थाळे जायचे आणि की चड आनी चड सडा जाय आनी वाडा जाय आणि त्या ताळ्यांपैकी आरण्यांतलो ताळो जावन आसा आमी वाचता परत ऐका जुआच्या वांजेलांत जुआ बाप्तिसान म्हणली ती उतरां पयलो अवस्वर आनी 23वी बोल जॉन चॅप्टर 1 and verse 23 जुआवन तांकां इसाया प्रवाद्याच्या उतरांनी जाप दिली सोम्यांची वाट नीट करा ताच्या पयले जुआंक किसारतात जुआं बाप्तिस्ताक आमी वाचता 19 वळींतावन जुआंचो वांजेल पयलो अवस्वर 19व्या वळींतावन चॅप्टर 1 verse 19 ऑनवर्ड्स पयले कोण तूं म्हणून विचारूंक ते जुआं सशी येतात ऐका कोण तूं म्हूण विचारूंक जुदेवानी जेरुसलेमांतावन याजकांक आनी लेवितांक धाडल्या कोणाक धाडले जुआंक तूं कोण म्हूण विचारूंक कोणाक धाडले याजकांक धाडले आनी सोम्याची सेवा करतल्या लेवितांक धाडले जुआं बाबतींत याजक गी सांगा याजकां पैकी एकलो गी सांगा लेवीत गी देवाच्या सेवे खातीर आल्तारीच्या सेवे खातीर विसरलो गी पळय गी नाही देखून फारिजेव या जुदेव या जागांक धाडटा वसा इसारा तूं कोण म्हूण इसारा लेवितांक धाडटात आल्तारीची सेवा करता लेवितांक धाडटात वचून इसारा कोण म्हणून आतां ताळ जुआंव कितें जाप दिता जुआवन दिल्ली साक्ष ही जुआन दिल्ली साक्ष ही हांव क्रिस्त न्हय म्हण जुआन कितें म्हळें हांव क्रिस्त न्हय म्हणून ताणें कितेंच लिपय नासतना सत आसा तशें स्पश्ट सांगलें आरण्यांतलो थाळो देवाचो जागो घेना भाव भयणीनो आरण्यांतलो थाळो देवाची महिमा आपणायना भाव भयणीनो आरण्यांतलो थाळो देवाक दिवचो मान देवाची पदवी देवाचो अधिकार आपणायना हें उडास दवरा हें तुमच्या मतीक वरा देखून जुआंव कितें म्हणटा कितेंच लिपय नासतना सत आसा तशें जुआं बाप्तिस्तान तांकां स्पश्ट सांगलें हांव क्रिस्त न्हय हांव क्रिस्त न्हय हांव सोडवणदार न्हय हांव तुमचो स्वामी न्हय देखून आज हांगासर तुमकां हांवें सांगचें हांव जेरी तुमचो स्वामी न्हय हांव जेरी तुमचो क्रिस्त न्हय हांव जेरी तुमचो देवी न्हय हांव आरण्यांतलो ताळो देवान विसरलो आरण्यांतलो थाळो भाऊ शरती आरण्यांतलो थाळो भाऊ फाऊल आरण्यांतलो थाळो भाऊ रॉबर्ट आरण्यांतलो थाळो भाऊ जॉन प्रसाद आरण्यांतलो थाळो बहीण रीटा आरण्यांतलो थाळो क्रिस्त न्हय देखून क्रिस्त न्हय म्हणटाना तांकां समजोंक ना देखून ते परतून सवालां घालतात कितें म्हणटात ऐका तूं कोण तर तूं कोण एलिया तूं एलिया प्रवादी गे म्हूण तांणी तांकां सवाल तूं केले एलिया गी म्हण तांणी तांकां सवाल केलें न्हय म्हणालो तो न्हय न्हय हांव एलिया न्हय म्हणालो तो तांणी परत्यान विचारलें परत्यान ताका विचारलें तूं एक प्रवादी तरी तूं एक प्रवादी गी जायते फावटी प्रवादी आयले देवाच्या नांवान आयले कपाटी प्रवादी आयले तरी तूं एक तसलो प्रवादी गी म्हणून ताका विचारलें ताणें जाप दिली ताणें जाप दिली हांव न्हय न्हय ते म्हणाले तर तूं कोण म्हूण आमकां अरे तूं सांग. क्रिस्ती नाही म्हणटाय साहेबा तूं एलियाय नाही म्हणटाय साहेबा तूं प्रवादी नाही म्हणटा साहेबा तूं एक याजकी नाही म्हणटाय साहेबा तूं एक लेविती नाही म्हणटाय तरी तूं कोण म्हूण तांणी विचारतना आमकां धाडलेल्यांक आमी पाटी जाप अरे आमकां धाडला त्या जुदेवांनी धाडला आमकां याजकांक तूं कोण म्हूण विचारूंक धाडला आमकां लेवितांक धाडला तुजे सशी त्या जुदेवांनी मतबाऱ्यांनी अधिकाऱ्यांनी पदवी जोडलेल्यांनी तूं कोण म्हूण विचारूंक धाडला तरी तूं कोण म्हणून हे आयिल्ले जुआं बाप्तिस्ताक विचारतना तुजे विशयान तूं कितें म्हणटाय तरी तूं कोण तुज्या विशयांतच तूं कितें म्हणटाय
मुखार जुवावन तांकां इसाया प्रवादेच्या हे दाळा जुआवन तांकां सांगलें, इसाया प्रवादेच्या उतरांनी तांकां सांगलें. कितें सांगलें आयका? सोम्याची वाट नीट करा, सोम्याची वाट नीट करा. म्हूण अरण्यान बोब मारतल्याचो ताळो हांव. सोम्याची वाट तयार करा, सोम्याची वाट नीट करा म्हणून अरण्यात बोब मारतल्याचो ताळो हांव. जायते बडी हांवें तुमकां सांगलां, ताळो हांव पूण संदेश हांव न्हय. देवाचे उतार प्रकट करतात ते ताळो, ते संदेश ते न्हय. पूण जायत्यांनी कितें केलां, तांकां संदेश जावन दिला, तुमी म्हजे सशी येया, ताचे सशी वचनाकात, ते भायर गेल्यात, तुमी म्हजे सशी येया. देखून सुजवांच्या वांजेलांत भावां भयणीनो, आवास्वर एक वर्ड सोतावन आमी वाचता. जुवांव कितें म्हणटा? येवच्या जेजू विशांत, येवच्या सोडून दर विशांत तुका आनी म्हाका आमकां स्वतंत्र करच्या, सुटका दिवच्या, आमची पदकां मुगसूंच्या त्या खऱ्या सोडून दर विशांत जुवांव बाबतींत आमकां कितें म्हणटा, कितें सांगता आयका. जुवांव वांजेल पयलो आवास्वर 6व्या वळीन तावन. देवान धाडलो एक मनीस आसलो, देवान धाडिल्लो, देवान धाडिल्लो एक मनीस. तुका कोणें धाडला? देखून जेन्ना 16 वर्सां पयलें म्हाका आपोवणें मेळ्ळें सोम्या तावन, हांवें तुका विंचून काडला, तुवें म्हाका विंचून काडूंक नाय म्हणलें आपोवणें म्हाका मेळ्ळें 16 वर्सां पयलें. जुवांच्या वांजेला तावन आवास्वर 15 आनी वर्स 16 जेजून म्हाका म्हणलीं उतरां. येदो म्हणसर तूं चिंताय, तुवें म्हाका विंचून काडलाय, तुवें घरदार सांडलाय, तुज्या आवयक सांडलाय, बापायक सांडलाय, भावाक सांडलाय आनी भयणीक सांडलाय, तुज्या कुटुंबाक सांडलाय, न्ही तुवें म्हाका विंचलाय म्हणून चिंतून तूं येनाका. बदलाक जेजून म्हणलें उतरां आयका, तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना. म्हाका सांगलें जेजून उतर, तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्या. त्या दिसतावन भावां भयणीन हांव ताच्या हातांत एक हातेर, हांव सोम्याच्या हातांत एक हातेर आनी कोणाच्या हातांत हातेर न्हय. या कोणी म्हज्या हातांत हातेर न्हय, भियेनाकात. ताणें म्हाका विंचून काडला अरण्यांतलो थाळो जावन, ताणें म्हाका विंचून काडला ताजो एक प्रवादी जावन, सेवक जावन. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना. आनी कित्याक विंचून काडला? आतां एका जुवांच्या वांजेलांत कित्याक ताणें जुवां बाबतींत विंचून काडलो सर्गीच्या बापान. जुवां म्हणजे पयलो वर्स 6व्या वळीन तावन देवान धाडलो एक मनीस आसलो, देवान धाडलो एक मनीस आशिल्लो, ताचें नांव जुवांव. ताचें नांव जुवांव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो. साक्ष दिवंक आयिल्लो. देवान विंचलेलो मनीस, देवाच्या महिमे खातीर विंचलेलो मनीस देवाक साक्ष दिता, देवाक महिमा दिता, देवाक प्रगट करता, देवाची पदवी कितें म्हणलें तुका दाखयता, देवाचो अधिकार कितें म्हणलें तुका दाखयता, देव कोण कितें म्हणलें तो तुका समजयता. देखून तुमकां विचारा, देवान विंचलेले अरण्यांतले ताळे कितले आसात? देवाक साक्ष दिवंक म्हणून तो आयिल्लो. आपणा मारिफत समेज तांणी सत मानच्याक उसवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण तो आपणा मारिफत हांव देवाक वळखलां, हांवें देवाक सत मानलां, हांवें देवाक देखलां या पळयलां या आपडलां या हांवें भोगलां. तेंच हेरांनी सतमनच्या खातीर, म्हजे मारिफत सतमनच्या खातीर कितें उसवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो. तो उजवाड कितें म्हणलें म्हाका समजला. हांवें तो उजवाड जोडला, हांवें तो उजवाड पळयला, हांवें तो उजवाड आपणयला. देखून त्या उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हणून तो आयलो. तो आयिल्लो. पळया न्ही, साक्ष दिवंक आयिल्लो. देखून तुका आनी म्हाका भाव भयणीनो त्या उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हणून देव विंचता. मुखार ऐका. उसवाड तो नाही आसलो. तो उजवाड नाही आसलो. जुवां बाबतींत उजवाड नाही. उसवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयलो. देखून हांवें म्हळें, जेरी देव नाही, जेरी उजवाड नाही, जेरी मोग नाही, जेरी कितें जीव जिवीत नाही, जेरी कृपा ह्या सकत नाही. पण तुमकां आतां सांगता उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हणून, जिविता विशयान साक्ष दिवंक
आणि कुरपे विशयान साक्ष दिवंक मोगा विशयान साक्ष दिवंक ताजे त्याग सॅक्रिफिसा विशयान साक्ष दिवंक जिविता विशयान साक्ष दिवंक आमकां विसला साक्ष दिवंक तिने उजवाडाव न्ही उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हणून म्हाका विसला ह्या जुवा भोवतीच उजवाड न्ही त्या उजवाडा विशयांत साक्ष दिवंक म्हणून ताका विसला मुखार हर एक मनशाक उजवाडायतलो खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो आयकालेंगी म्हाका उजवाड दिल्लो तसो तुकाय दिता उजवाड हर एका मनशाक दिता उजवाड देखून आमी कितें हांगा पंगड करूंक येवना भाव भयणीनो आमी आयल्या उजवाडांत सगळ्यांनी ये जाय उजवाडांत आमी आसात जाय मनीस जाल्यार हर एकल्यान उजवाडांत जिये जाय मनीस जाल्यार हर एकल्यान कुरपेन जिये जाय मनीस जाल्यार हर एकल्यान धर्मांत न्ही साबार जाण आज मनीस जाल्यार हर एकल्यान धर्मांत जिये जाय म्हणून धर्मांत न्ही उजवाडांत जिये जाय देखून देवाचें उतर म्हाका सत कळी जाल्या उपरांत म्हाका धर्म ना हांव खंयच्याय धर्माक हांव सत मानिना खंयच्याय धर्माक हांव सत मानिना तुवें आनी हांवें उजवाडांत आसूंक जाय तुवें आनी हांवें कुरप्यांत आसूंक जाय तुवें आनी हांवें मोगांत आसूंक जाय तुवें आनी हांवें सतांत आसूंक जाय तुवें आनी हांवें त्या सर्गीच्या राजांत आसूंक जाय सर्गीचे राज संवसाराक सरी करूंक जायना सर्गीचे राज खंयच्याय भाशेक खंयच्याय देशाक खंयच्याय गांवाक खंयच्याय वाड्याक तुमच्या खोड्याळांत कितले वाडे आसूं दी सर्गीचे राज खंयच्या वाड्याक तुमी सरी करूंक शकतात सांगा म्हाका सर्गीचे राज खंयच्या पिरगेचेर सरी करीत सर्गीचे राज खंयच्या देशाक सरी करीत सर्गीचे राज हे आमच्या भारतांतल्या खंयच्या राष्ट्राक राज्याक सरी करीत ह्या सर्गीचे राज संवसारांत इतले देश आसात खंयच्या देशाक आमी सरी करीत देखून तुमची मनां उक्तीन जावन दित उजवाडाक साक्ष दिवंक म्हणून जुवांव आयिल्लो धर्माक साक्ष दिवंक येवना तो ह्या खंयच्या जुदेव कुळयेक साक्ष दिवंक तो येवना जेजू संवसारांत आयिल्लो जुदेव कुळी कितें म्हणलें दाखोवंक न्ही सर्गीचे राज कितें म्हणलें दाखोवंक देखून तो परच्या दिसा परच्या सोनवारा सतान आनी आत्म्यान आमी एकवटता सतान आनी आत्म्यांत आमी एका खऱ्या निजा देवतेन एकवटता भाशेन न्ही धर्मान न्ही हे आमच्या संस्कृतीन न्ही आमच्या राज्यान न्ही आमच्या देशान न्ही आमच्या संवसारांत खंयच्याय पंगडांत न्ही म्हणलें तुमकां पोरांनी सांगून दिलां दाखोवन दिलां उजवाड तो न्हय आसलो पण उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हूण तो आयिल्लो मुखार हर एक मनशाक उजवाडायतलो हर एका मनशाक तुका म्हाका मनीस जाल्यार हर एकल्याक उजवाडायतलो खरो उजवाड संवसारी खरो उजवाड कोण म्हणलें दाखोवंक साक्ष दिवंक तो आयिल्लो आनी त्या खातीर आमी जियेता भाव भयणीनो फाटल्या 16 वर्सां जावन दीस आनी रात त्या खातीर अरण्यांतलो ताळो जावन आमी बोब मारता खंयसर आमकां बोब मारूंक देवान अवकाश करून दिला थंयसर जायत्या रितीनी पहिले 5 दिसांच्या रितीन सकाळी जावन सांज पर्यंत आतां हर एका सोनवारा सकाळी जावन सांज पर्यंत आतां येवच्या हप्त्यांत 2 दीस गोंयांत सकाळी जावन सांज पर्यंत त्या टीव्हीचेर दिसाक 2 फावटी त्या वेबसायटीचेर सगळो दीस म्हळ्यार बरी केदाळ जाय तेदाळा त्या डीव्हीडींत त्या व्हीसीडींत त्या म्हज्या ऑडिओ सीडींत कळना नासतना त्या उजवाडाक साक्ष दिवन त्या जिविताक साक्ष दिवन त्या खऱ्या निजा देवाक साक्ष दिवन हांव आसा खरोच आसा सदांकाळ आसा सगळ्या मनशाकळाचो देव हांव सगळ्या मनशाकळाचो सोडवणदार हांव सगळ्या मनशाकळाचो सरस्पर हांव सगळ्या मनशाकळाक जिवीत दिवचो जिवीत दातार हांव म्हणून सगळ्या मनशाक उजवाडांच्या त्या खऱ्या उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक अरण्यांतलो थाळो जावन देवान आमकां विंचला देखून मुखार तो संवसारांत आसलो पण ताचेच मारिफत जाल्लो तो संसार ताका ह्या उजवाडांत आशिल्ल्यांक मात्र त्या उजवाडाचो अनुभव जाला जायते आसात संवसारांत पण उजवाडाचो अनुभव जावना उजवाडाक साक्ष दिनात सताक साक्ष दिनात नितीक साक्ष दिनात मोगाक साक्ष दिनात कुरपेक साक्ष दिनात जिविताक साक्ष दिनात खऱ्या सताच्या जन्माक साक्ष दिनात बदलाक संसाराची काल्पनीक चिंतना संसाराची काल्पनीक रितीरिवाज मनशांनी केल्ली ती पुराय नास जातात सगळे नास जाता
संसारात आसोनी संसार ताका वळखाना. तो आपल्यामध्ये आयलो आपल्यामध्ये तो आयलो आणि ताचेच पर्जेन ताका घेतलो ना. देखूनच ताका घेतलो ना. खंयी वर्सा ये पोटी डिसेंबरच्या 25 तारखेर इमानुएल, 25 तारखेर जेजू जल्माला, 25 तारीख देवाक महिमा, 25 तारखेर हॅपी क्रिसमस, 25 तारखेर हॅपी बर्थडे टू यू जीजस. हेरां दिसांनी ताका वळखाना. उजवाड काली डिसेंबरच्या 25 तारखेर मात नेंगी. मोग म्हणलो देव तुमच्या सांगाता काली 25 तारखेर मात नेंगी. जिवीत म्हणलो देव तुमका काली डिसेंबरच्या 25 तारखेर गट्टू कुसवार खाताना मात्र. आज बरो कुसवार खावन आज जाल्यार जियेल्ल्या बरी जालें, आज जाल्यार पियेल्ल्या बरी जालें, आज बरें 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 नेसल्ल्या बरी जालें, आज जाल्यार क्रिसमस. हेरां दिसांनी कितमात नेंगी. देखून भावा बहिणीनो ह्या उजवाडांत तो तांचे मध्ये आसोनी ताका वळखाना, लोक वळखाना. देखूनच परत परत अरण्यांतलो थाळो जावन त्या उजवाडाक साक्ष दिवंक देवान आमकां विंचला. पूण मुखार पूण आपणाक स्वीकार केल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. म्हळ्यार ताका स्वीकार केल्ल्यांक, जुवांची साक्ष आयकून ताका स्वीकार केल्ल्यांक कसले भाग पाव जाता. म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास दवरतल्यांक, जेजूचेर विश्वास दवरतल्यांक, जेजूक सत म्हणतल्यांक, जेजूक स्वीकार केलेल्यांक, जेजूचो फाटलाव करतल्यांक कसले भाग देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. देखून म्हजे आनी तुजें देवान विसलेल्या सर प्रवाद्यांचे ह्या अरण्यांतल्या ताळ्यांचे नांव कितें काम जावन आसा भाव भयणीनो. हर एका मनशाक उजवाडावचो उजवाड देवन तांकां देवाची भुरगीं जावंक जियोवचे भाग. देखूनच आज सोम्याची वाट तयार करा, सोम्या स्वीकार करा, सोम्याचो उजवाड स्वीकार करा. हर एक घडी तुम्ही उजवाडांची येया. म्हणसो तो अरण्यांतलो ताळो आणि तसो ताळो कोण जावन आसा. आमी वाचता सुमार वर्सां आदी जेजू जल्माच्या 400 वर्सां आदी इसाया प्रवाद्या मुखांत्र तो गुट देवान आमकां कळीत केलो. इसाया प्रवाद्याच्या बुकांत आवस्वर 40 आणि वोळ 3. Isaiah chapter 40 verse 3. एक ताळो बोब मारता, एक थाळो बोब मारता, एक थाळो बोब मारता. आता तुम्ही ऐकले जुवांच्या मंजलांत कोण तू म्हणून जुवां बाप्तिस्ता लागीं विचारता ताणें म्हणलें हांव प्रवादी न्ही, हांव एक येजक न्ही, हांव एक लेवीत न्ही, हांव एलिया न्ही. तरी तूं कोण म्हणटा ताणें सांगलें इसाया प्रवाद्यान सांगलेलें तें, प्रवादकान सांगलेलें तें कितें तें. आता ऐका. अरण्यात सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. अरण्यात सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. पाड पडलेल्या म्हळ्यार पणगेल पडलेल्या त्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. खाली पडलेले जागे आसात, पाड पडलेले जागे आसात, अरण्या बरी खंय वेचे कितें म्हणलें कळनासतना अरण्य जावन जेवचे जायते आसात. देखून तांकां वाट तयार करूंक सोम्याची वाट तयार करा म्हणून बोब मारचो ताळो. आनी हर एक फालकें बरोवन येवन दी, फालकें बरोवन येवन दी. हर एक पर्वत आणि दोंगर समतळ जावन दी. व्हडले व्हडले पर्वत, व्हडले व्हडले दोंगर समतळ जावन दी. उंच सकल सुवात सपाट, उंच सकत आणि सुवात सकल म्हणली सुवात सपाट या समतट जावन दी. फोंड फोंडकुला असलेलो जागो मैदान जावन दी. फोंड फोंड असले जागे, फोंडकुले असले जागे मैदान जावन दी. आता समजता आमकां न्ही. आज सकाळी आम्ही नश्ट करताना भाऊ पाऊल म्हणालो सकड टीव्हीचेर करोडपती प्रोग्राम पळयतात खंय, पूण कोडी हालतावन हांगा ह्या हांगातान उठपी येताना कळटा की सकड ह्या आमच्या रस्त्यांनी पैन करताना कळटा सकड जातात करोडपती न्ही, रोडपती खंय, रोडपती. सकड पोंडांत पडताना पोणकुल्यांत पडताना आमी जाता कितें रोडपती. कोण एकलो जाता करोडपती. त्या रोडाक म्हण दिल्ले पयशे आपणावन खावन राय. तुम्ही जाणा तो जाता करोडपती आणि आम्ही जाता रोडपती. रोडार पडले वैमू
तसले जायते जण आसात आमच्या आत्मीक जिवितांत आम्ही रोडपती जाल्ले, पुणकुल्यान पडुल्ले, पोंडान पडुल्ले, आणि थोडे तशे असताना थोडे फालक्यांत तावन वयर पळयतना थोडे दोंगरांत थोड्यांक सकयल पळोवचे आसात. देखून सकयल समाधाट जावं दी. कोणे वयर तावन सकयल पळोवचे नाका, ह्या सकयल तावन वयर पळोवचे नाका. हे समजता की तुमकां? समजना न्ही. आमच्या आत्मीक जिणेंत आमी समतट्ट जाग्यार आसूंक जाय. आमच्या आत्मीक जिणेंत आमी सकयल सांगाताय सोम्यात एकवटान एका उजवाडांत आसूंक जाय. एकल्यान पर्वतात तुका सकयल पळोवचें, ह्या आनीकल्यान गुरयेंत तुका वयर पळोवचें न्हय. देखून तूं सोमा आयका, ताळो बोब मारता. अरण्यांत वाट कळटा की अरण्यांत तुम्ही रानांत खंय शिरकोन पडल्यार खंय भायर पडचें म्हूण कळटा की तुमकां? आमच्या आत्मीक जिवितांत आमी अरण्यांत आसां. आमच्या आत्मीक जिणेंत आमी अरण्यांत आसां. त्या अरण्यांत भायर येवचें कशें? वाट दाखयतलो ना, वाट कळुल्लोय ना, वाट समजल्लोय ना. देखून अरण्यांतलो ताळो कितें म्हणटा? आत्मीक जिणेंत उब जाल्लें तें आराणे, रान. तुम्ही जाणात एक रान म्हळ्यार कितें? रानांत आमी शिरकाल्या मागीर भायर येवन बारीक कश्ट न्ही. खंयच्यानी गेल्यार खंय भायर पडटा म्हूण कळना. देखून त्या अरण्यांत तुज्या आत्मीक जिणेंत तुवें कर दवरले त्या अरण्यांत ह्यो रिवाज्यो त्यो रिवाज्यो, ही तत्वां ती तत्वां, हाजो अधिकार ताजो अधिकार, हाची पदवी ताची पदवी म्हणून तूं अरण्यांत सांपडलाय तरी सोम्यासाची येवंक तुका वाट दिसना न्ही. तरी अरण्यांतलो ताळो जावन विसलेल्या कितें म्हणटा? सोम्याची वाट तयार कर, सोम्याची वाट तयार कर. शिरकाला तो ताका खंयच्यानी वेचचें खंयच्यानी भायर पडचें म्हणल्यार कळना. सोम्याची वाट तयार कर, सोम्यात येवंक ताका वाट दाखय म्हणटा. आनी तशें करीचें जाल्यार कितें करी जाय? फालकें बरोवन हाडी जाय. आमच्या आत्मीक जिणेंत कितलीं फालकी आहात चिंतून पळया. आसा की आमची आत्मीक जिणी एकच सारकी? खंय वर्सां हे पटी मात्र न्ही. ह्या दिसांनी परत रेतिऱ्यो जातात. रेतिऱ्यो नांवां तिकेत कायद्याच्यो रेतिऱ्यो. त्यो वर्सांकी जावंक आसात एक पट न्ही. म्हळ्यार त्या दिसांनी मात्र. आज सकाळी याने भाव म्हणालो तुम्ही काल कोडयाळ वसोचे आल्ले फादर, काल कोडयाळ पळीचे आल्ले. उदक घालून दुल्ल्या बरी रस्ते नितळ केल्यात फादर. कोणी एकली येता म्हणून मात्र. आनी हेरां दिसांनी शेण आसोनी आनी कितें कितें हें आसोनी कोणायकी पडोवन वचोंक ना. आमची आत्मीक जिणी अशी न्ही. हप्त्यांत एक दीस मात्र भाग्यवंतपणी सांबाळ, उरले 6 दीस बात्यानान सांबाळ. तरी एक दीस मात गी हप्त्यान तुका भाग्यवंतपण, उरले 6 दीस पुराय तुका उरे नास गी. उजवाडांत असल्या मनशाक उजवाड हर एक घडी भाव भयणीनो. सकाळी मात्र न्ही आमकां पेस्ताक मात इल्ले मांस खावंक मेळ्ळात की. हय पेस्ता दीस मात मांस का, हेरां दिसांनी मांसां का या माती का. पळय आमचें चिंताप पळया भाव भयणीन, कसलें चिंताप आमचें. आमकां हर एक घडी हर एक मिनीट हर एक दीस आमकां उजवाडांत रावंक नाका न्ही. खंय हप्त्यांत एक दीस उजवाडांत आसल्या पुरो, उरले 6 दीस आमी काळोखांत पडया. सोम्या सोम एकवटान जिवचें म्हळ्यार भाव भयणीनो सोम्याची वाट तयार कर म्हळ्यार सोमी आमचे संगी हर एक घडी आसा, आमी ताचे समें तो आमचे समें चलोवन आसा म्हणलो अर्थ. देखून हे सत म्हाका उगडापें जाल्ल्या दिसांत भाव भयणीनो म्हाका हर एक दीस स्पेशल, हर एक घडी स्पेशल. देखून आमी म्हणटा न्ही हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिनवासता, भक्तीन गिता गाव संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णीत. म्हाका हर एक घडी बदलना. देखून इसाया प्रवाद्या मुखांतर केल्ली ती बसवणी जारी जाल्या कोणातय जुआं बाप्तिस्तातय.
आणि तो आरण्यांतलो थाळो ताका जावन विसरलो देवान. आमी आयकता खरेंच तो थाळो कितें म्हणलें आयकता ऐका. मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 3 वळ 1 तावन ऐका. 1 तावन 12 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्सेस 1 to 12. मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 3 वळ 1 तावन 12 पर्यंत. त्या दिसांनी स्नानदातार जुवांव जुदेयाच्या अरण्यान दिश्टीक पडलो. ऐकालेंगी स्नानदातार जुवांव जुदेयाच्या आरण्यांत दिश्टीक पडलो. खंय दिश्टीक पडलो? खंय दिश्टीक पडलो? कोणाच्या रावल्यार नाही, गिरेस्तच्या घरा नाही, अरण्यांत दिश्टीक पडलो. आणि अशें प्रसंग करी लागलो. अशें प्रसंग करूंक लागलो. कितें म्हणून? तुमची पातकी जिणी बदला. अशें प्रसंग करूंक लागलो. हर एकल्याक तो सांगूंक लागलो तुमची पातकी जिणी बदला. अशें प्रसंग करूंक लागलो. आणि कित्याक सर्गींचे राज्य लागीं पावला. सर्गींचे राज लागीं पावला. सर्गींचे राज तुम्ही जोडूंक आशेता. तुमची पातकी जिणी बदला. पातकांत आसून सर्गीचे राज जोडूंक जायना भाव भयणीनो. संवसाराक लाभून सर्गीच्या राजांत आमी आसूंक जायना. संवसारांतल्या सुखाक, संवसारांतल्या चर ग्रेस्कायक आपणावन सर्गीचे राज आपणावंक जायना. आदल्या सोनवारा भावा शरताची शिकोवन तुमी आयकल्या. सर्गीचे राज आपणायचे जाल्यार आमी विकी जाय, संवसाराक सांडीत जाय, संवसार विसरात जाय, संवसाराची पदवी अधिकार आमी सांडीत जाय. तुमची पातकी जिणी बदला. जेन्ना हांव आनी तूं आमी संवसाराक लाभ जाता, आमी पातकाक लाभ जाता. जेन्ना तुका आनी म्हाका आमकां संवसार जाय, आमकां पातकां जाय. जेन्ना तुका आनी म्हाका आमकां पदवी जाय, अधिकार जाय, आमकां पातकां जाय. जेन्ना तुका आनी म्हाका बरें बरें खावंक जेवंक पिवंक जाय, आमकां पातकां जाय. जेन्ना तुका आनी म्हाका आमकां बरें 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 न्हेसोंक जाय, बरें बरें भांगार शिंगार घालूंक जाय, आमकां पातकां जाय. हे वैकी नेंगी पळया. देखूनच ग्रेस्त मनशाक आमी वचता लुकाच्या वांजेलांत 18वा वसवर आनी 18वी ओळ. लूक चॅप्टर 18 and verse 18. जेजून म्हणली ती उतरां एक घडी नियाळ करा. एक पावटी अधिकारी वर्गांतल्या एकल्यान ताका सवाल करून म्हणलें. अधिकारी वर्गांतल्यान ताका सवाल केले. बऱ्या मेस्त्री सासणीक जिवीत जोडूंक, सासणीक जिवीत जोडूंक, सासणाचे जिवीत जोडूंक, सर्गीचे राज जोडूंक बऱ्या मेस्त्री हांवें कितें करी जाय? जेजून ताका जाप दिली. म्हाका बरो म्हण कित्याक म्हणटा? म्हाका कित्याक तूं बरो म्हणटाय? बरो म्हणलो एकलोच. बरो म्हणलो एकलोच देव मात्र. उपादेश खंयचे ते तूं जाणाय. पळया जेजू कितें म्हणटा? तूं जाणाय. उपादेश कितें तूं जाणाय ते पाळ. आणि प्रद्वार करी नाका, जीविशी मारी नाका, चोरी नाका, फटसाक सांगी नाका, तुझ्या आवय बापायक मान दे. आणि त्या मनशान साप दिवन बरी जिणी जी हे सकट नेंगी आमी उपादेश पडल्यात, आमी कानुना पडल्यात, आमी रिवाज पडल्यात, आमी सकट पडला. कळनासतना आमी सदां मिसाक घेता, कळनासतना आयताराचे मिसाक घेता, कळनासतना वर्सा एक पटी तरी कुमसार जाता, कळनासतना आमी सर इगज मातेचे कायदे पाळटा नेंगी. हे सगळं हांवें केला म्हणटा तरणाटवानी. त्या मनशान साप दिवन म्हणले, हे सर उपादेश म्हज्या भुरग्यापणांत हांवें सकट केला म्हणालो. तो सकट केला. इतले आयकोन जेजून ताका म्हळे, तुवें करी जाय जाल्लें एक मात्र उरलां. तुवें करी जाय जाल्यार आनी एक कितें आसा, आनी एक उरलां, बाकी उरलां. कितें तें? जें कितें आसा तें सगळें वीक. तुजें कितें आसा संवसाराचें म्हणलें सगळें तें वीक. आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. मेळ्ळलो दुडू दुबळ्यांक दी. आनी सर्गार तुका दिर्वें आसतलें. पळया न्ही त्या दाडा तुका सर्गीचें रास मेळटलें. देखून हांगा फाटीं वचून तुमची पातकी जिणी बदला म्हणून आरण्यांतलो थाळो जावन असो जुवां बाबतींत बोब घालता, बोब मारता आनी म्हणटा तुमची पातकी जिणी बदला. कित्याक सर्गीचें राज लागीं पावलां. देखून सर्गीचें राज आपणावंक संवसाराक लाभ जाल्यार जायना भावां भयणीनो. आमी संवसाराचे गुलाम, संवसारांतल्या सर मनशांचे गुलाम जावन सर्गीचें राज आपणावंक जायना. मुखार. जुवांव खरे लोव्याचे वस्तूर न्हेसलो
आणि ताणे पेंगटाक सामडासो पाटो बांदलो. पळया देखून तो कितें करता, खऱ्या लोवेसो, खरें म्हळ्यार तुमी जाणात, खऱ्या लोवेचे वस्त्र तो न्हेसलो. पेंगटाक सामडासो पाटो बांदलो. पेंगटाक ताणें सामड्याचो पाटो बांदलेलो. देंपे आनी रान मौताचें खाण देंपे खातालो, मोव खातालो. तवळ जेरुसलेम शहरांतलो, जुदयाच्या अख्ख्या प्रांत्यांतलो आनी यर्दान न्हंयबगलेच्या सगळ्या बैलांतलो लोक ताचेच अशी वेतलो. तो संसार सांडून अरण्यात तो सोम्याची वाट तयार करा म्हणून तो बोबमान नासतना सगळो लोक अख्ख्या प्रांतांतलो, यॉर्दान न्हंयच्या बगलेंतलो, जुदेयांतलो आनी जेरुसलेमाच्या शारांतलो लोक ताचे सशी येतलो. आनी आपली पातकां उसारन यॉर्दान न्हंयत ताच्या हातांतलो स्नान घेतलो. कोणाक सर्गीचे राज जोडूंक जाय ती मात संसार सांडटात. कोणाक सर्गीचे राज बगूंक जाय ती मात्र संसाराक पाठ करतात. ना कोणाक संसार जाय, संसारांतले आस्त बरीक जाय, दुडू भांगर जाय, ग्रेस्काय जाय, पदवी जाय, अधिकार जाय, नांव जाय, वटपण जाय, खावंक जाय, जेवंक जाय, न्हेसोंक जाय, आंग बोर भांगर शिंगार घालन हेने तेने भोवंक जाय, ती सर्गीचे राज आशेनात. तांकां सर्गीचे राज नाका. देखून ताची शिकवण आयकून लोक ताचे सशी येतलो सर्गीचे राज जोडूंक. आनी त्या दळ आयिल्ल्या लोकांक तो कशें देवाचे उतर कशें दितालो. थोडे आमकां देवाचे उतर दिता, तुमी कितें अशें सांगायचें पादर अशें कोणी सांगनात. तिके मोवाळ्यान मोवाळ्यान इल्लें मसाज करून सांगयत न्ही, तुमी काल इंजेक्शन दिवन सांगतात. हांव त्या आंध्रांत देवाचे उतर दिता एकलो म्हणटालो, झेवियर क्रॉस म्हणलो. तो सुमार 40 वर्सां सावदींत व्हडलो मॅकॅनिक जावन काम करतालो. ताका देवाचे उतार प्राप्त जाल्ल्या उपरांत तो म्हणटालो, वय वय तो पाद्र्या बरें करून मसाज करता, इल्लें मुलाम सरून पळय लो हळू पुसून काडटा, वो मात्र इंजेक्शन दिल्ल्या बरी दिता देवाचे उतार म्हणून. इंजेक्शन दिल्या मात्र वेग्गी भितर येता. देखून तो तुमी पळयला न्ही, मन जातीक आनी इंजेक्शन दिलें, अँटी रॅबिस दिल्या बरें करून धरून मारून दितात चिक्क घाल. मागीर जालें कुई करतात. मागीर एक पोटी एपटी कुई जाल्यार मागीर सगळें वय जाता. देखून ताजे सशी आयिल्ल्या लोकांक जुवां बाबतीसांत कितें म्हणटा 7व्या वळींत हांव आयका. थोड्यांक भावां भयणीनो म्हाका थोडे फावटी सांगलेलें आसा, तुमी तशें बेस्टोन गी, जोरकर्न गी, वोटताळ्यान गी आनी कितें बोबमान गी कित्याक सांगतात फादर. तिके भुरग्यांक सांगिल्ल्या बरी सांगा न्हय गी. सांगल्यार कितें जाता आतां आयका. आरण्यांतलो थाळो जावन आसलो जुवां बाबतींत कितें म्हणटा आतां आयका 7व्या वळींत हांव. फारिसेवा आनी साधुसेवा मदले 12 जण स्नान घेवंक आपणा सरशी येतले. ते फारिसेवा मदले आयले, साधुसेवा मदले आयले आनी ते ताजे सशी येताना जुवां बाबतींत कितें म्हणटा आयका. जुवान तांकां म्हळें, जुवान तांकां पळोवन म्हळें, या लोकांच्या परिजेवांक, या लोकांच्या साधुसेवांक, पदवेदारांक, अधिकाऱ्यांक, ग्रेस्तांक, हंकार दाखयतल्यांक ते आयिल्ले देवाचे उतर आयकोंक. त्या वेळार जुवां बाबतींत कितें म्हळें तांकां, हत्त आग्याच्या पिलानो येवंक आसा त्या क्रोधांत हावन तुमी सुकोवन घेवयेत म्हूण. आग्याच्या पिलानो, विखाळ जीवदाळ्यानो, अन्नाड्यानो, लुटखारानो, दुबळ्या धाकट्यांक खातन खावन पोट भरतल्यानो, हत्त आग्याच्या पिलानो म्हणालो तो. तुमकां आयको नाका न्ही वताळो. नाल्यार सोमा जायना परिजेव. या काळाचे शास्त्री, या काळाचे मेस्त्री, या काळाचे परिजेव, या काळाचे जुदेव सोमा जायना भावा बहिणीनो. कोणे तरी आरण्यांतलो ताळो जावंक आसा, हत्त आग्याच्या पिलानो. मागीर येवंक आसा त्या क्रोधांत हावन तुमी सुकोवन घेवयेत म्हूण कोणे तुमकां सत्राय दिली. तुमचेर येवंक आशिल्ल्या त्या क्रोधांत हावन, तुमचेर येवंक आशिल्ल्या त्या अनवारांत हावन, तुमचेर येवंक आशिल्ल्या त्या अवघडांत हावन, तुमचेर येवंक आशिल्ल्या त्या पिडे शिडेत हावन, तुमचेर वय विरोध येवच्या त्या दुस्मानांत हावन तुमी कशें सुकोवन घेतात म्हूण चिंतलां. आज म्हाका कांय म्हणेना. हांवें पुर्ण दवरलें आसा, करून दवरलें आसा, जमो केल्लें आसा. आज म्हजी बायली बरी आसा, भुरगीं बरीं आसात. हत्त आग्याच्या पिलानो.
दिसांनी आता बरो आसलो तूं बेरो जाताय की ना थोड्याच दिसांनी भले केंद्र आसलो तूं पिडेर पडताय की ना व्हडले बिझनेस म्हणून गिरेस्काय जोडलो तूं भिकारी जाताय की ना व्हडलो पदवी म्हणून पदवेर गद्देर बसलो तूं सकला पडताय की ना हेत आज्ञाच्या पिलानो केदो मातसो आज्ञा जावन भितर बसताय भायर येताना तुका काडटलो नांगी केदो मातसो विकन येवन पुसू करतालो एपडी दिश्टी पडला तुका चेंसून नाश करचो नांगी खंय एक फावटी निंगी खंय एक फावटी आयल्यार पुरो एक धून काडल्यार पुरो देखून देवाचे उतर आज तुका आनी म्हाका आमकां सांगता आरण्यांतलो ताळो जुआन बाप्तिस्त म्हणटा हेत आज्ञाच्या पिलानो येवंक आसा त्या क्रोधांतून तुमी सुकोवन घेवेत म्हूण कोणें तुमकां सत्राय दिली देखून तर तुमची पातकी जिणी बदलल्या म्हूण दाखोवन दितात त्यो करण्यो आदारा देखून तुमी देवा थंय परतल्यात तुमी जेजू स्विकार केला तुमची पातकी जिणी सांडून तुमी उजवाडाच्या वाट्याक आयल्यात म्हणल्यार दाखोवन दिया म्हणटा तो दाखोवन दिया तसले करण्या आदारा आनी आमकां अब्राहम आमचो बाप आसा म्हणून आतां म्हणटात न्ही आमकां आमचो अब्राहम बाप आसा आमकां आमची समर्थ आसा आमकां आमचो कायदो आसा आमकां आमचो पंगड आसा न्ही आमी तेंच उलयता ताका तांणी कितें जाप दिली आमकां आमचो बापूय अब्राहम आसा म्हणटाना म्हणून तुमचे इतल्याक म्हणूंक धैर्य घेनाका तशें म्हणून धैर्य घेनाकात आमकां आमची समर्थ आसा आमकां आमचो धर्म आसा आमकां आमचे कानून आसा म्हणून धैर्य घेनाकात कित्याक हांव तुमकां सांगता जुआन बाप्तिस्त आरण्यांतलो ताळो म्हणटा हांव तुमकां सांगता ह्याच फातरात हांव अब्राहमाक संतत उत्पन्न करची देवाक समर्थी आसा पात्रांत हांव अब्राहमाक जाय जाल्यार संतत देव उपजाशी करता तुमी म्हणटा आमकां अब्राहम आसा आमकां पुर्वज आसात आमकां आमचे कायदे आसात आमकां आमची संस्कृती आसा आमकां मालगोड्यांत हांव देवून आयिल्ली रिवाज आसा भावा भयणीनो जेन्ना देवाचे उतर ह्या प्रमाणे येता जुआन बाप्तिस्ताच्या तोंडान तावन आयिल्ल्या बरी येता आनी ते केदाळ आयिल्ले मुखार ऐका इतल्या भितरच रुखांच्या मुळाक कुराड दवरून जाल्या देखून देवाचे उतर तुका आयिल्ल्या वेळार ते आतां न्ही आबा आज एक दीस येवन पळोवन या कितें कालें पळय हें आमकां गय हें तांकां मात्र कुराड दवरून जाल्या देखून बरो फळ दिना तो हर एक रूख कातर रुखाच्या मुळाक कुराड दवरून जाल्या बरें फळ दिनातलो हर एक रूख कातन काडटले आनी उज्यांत लासतले कुराड दवरून जाल्या मुखार देवा थंय तुमच्याच पाटी परतवण्याचो गुर्त म्हूण हांव तुमकां उदकान स्नान दिता पाटी परता देवा थंय पाटी परता देवा थंय पाटी परता देवाक स्वीकार करा देवाचे वाटो स्वीकार करा देवाची योजना स्वीकार करा देवाची खुशी स्वीकार करा देवाचे उतार स्वीकार करा देवा थंय पाटी परतल्ल्याचो गुर्त जावन हांव तुमकां उदकाचो स्नान दिता पूण म्हज्या फाटल्यान येता तो म्हज्या प्रास बलिश्ट पळय परत्यान जो म्हणटा हांव तुमकां उलोवन देवाचे उतार दिवन देवा सरशी हाडटा आनी देवा तुमी फाटी आयिल्ल्याचो गुर्त जावन उदकाचें स्थान दिता पूण म्हजे उपरांत येता तो म्हज्या वर्णी बलिश्ट ताच्या पांयांचो वाणो वावोंक सयत हांव योग्य ताच्या पांयांचो वाणो काडूंक सयत हांव योग्य न्ही ताच्या पांयांचो वाणो निकलावंक योग्य न्ही देखून पळय आनी कितलो काल तो जाता जुआन बाप्तिस्त जेजू मुखार आज आमी देवा मुखार हंकारी मनशा मुखार ओडले कलते ताका साक्ष दिया म्हजे प्रास कोण चड बलिश्ट ताका साक्ष दिया ताका वर्णिया ताका हरसिया ताका नावाड्या ताका महिमा दिया
देखून जुआव जावन आसा अरण्यांतलो थाळो आनी ताका देवान विसून काडलें. कसल्या परिस्थितीन ताका विसून काडली ही जाणा जावी आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 3 पहिल्या वळीन तावन 6 वळ पर्यंत एक घडी ऐका, चित दिवन ऐका. भावा बहिणीनो, जुआव बाप्तिस्ताक देवान कसल्या परिस्थितींत कसल्या सन्निवेशांत अरण्यांतलो थाळो जावन विसून काडलें एक घडी चित दिवन ऐका. तिबेर चक्रवर्तीच्या राजवटकेच्या 15व्या वर्सा तिबेर चक्रवर्ती राजवटकी चलोवन आसा ताच्या राजवटकेच्या 15व्या वर्सा पोन्स पिलात जुदयाचो अधिकारी जावन आसता. पोन्स पिलात जुदेयाचो अधिपती जावन असल्या वेळार हेरोद गलिलिया प्रांत्याचो उपाराई हेरोद राय गलिलिया प्रांतांत उपाराय जावन असल्या वेळार आनी ताचो भाव फिलिप इतुरेयाचो आनी त्राकोनीत प्रांत्याचो आणि उपाराय. हेरोदाचो भाव फिलिप तो इतुरेयाचो आणि त्राकोनीत प्रांताचो उपाराय आणि लिसानिया अबिलिना प्रांताचो उपाराय जावन आणि आसता. लिसानिया आणि अबिलिना प्रांताचो उपाराय जावन असताना अन्नास आणि कैफास श्रेष्ठ याजक जावन असलेल्या काळार श्रेष्ठ याजक अन्नासाच्या काळार श्रेष्ठ याजक कैफासाच्या काळार जाकरीच्या पुताक सुवांक अरण्यान देवाचे उतार प्राप्त झाले. जाखारीच्या पुताक देवाचे उतार प्राप्त झाले. तिबेर रायाक प्राप्त जावना, या पोन्स पिलाताक प्राप्त जावना, या हेरोद रायाक देवाचे उतार प्राप्त जावना, या ताच्या भावाक फिलिपाक पदवेर गद्देर अधिकारा बसलेल्याक प्राप्त जावना, श्रेष्ठ याजकाक अन्नासाक देवाचे उतार प्राप्त जावना, या श्रेष्ठ याजक कैफासाकी देवाचे उतार प्राप्त जावना. नतले कितें पदवेर नतले गे अधिकार नतले गे राजवटके सले नतले गे तरी तांकां कित्याक देवान अरण्यांतलो थाळो जावन तांकां कित्याक आपणाचे प्रवादी जावन विसून काडूंक ना. कित्याक काडूंक ना? जाकारीच्या पुताक जुआंक अरण्यांत देवाचे उतार प्राप्त झाले. आता हे सारा हांवें 12 जाणांक विचारलेलें आसा, जायतें आयकूंक मेळटा, तो ताका काल जावना, तो हाका काल जावना. जुआंव देवान विसलेलो, जुआंव अरण्यांतलो थाळो तिबेर चक्रवर्ती काल जालो गी सांगा. वय झाल्या वय म्हणा, नाही झालं नाही म्हणा, तुमकां इथे समजून येना. जुआंव तिबेर चक्रवर्ती काल जालो गी, जुआंव जुदेवाचो अधिपती जावन आसल्या पिलाताक काल जालो गी, या गलिल्याचो प्रांताचो उपारा जावन आसल्या हेरोदाक काल जालो गी, या फिलिपाक काल जालो गी, या श्रेष्ठ याजक जावन आसलो इतुरेयाचो श्रेष्ठ याजक जावन आसल्या अन्नासाक या कैफासाक तो काल जालो गी. कोणाक काल जालो? कोणाक काल जालो? ताका विसून काडलेल्या सोम्याची वाट तयार करूंक ताका विसून काडलेल्या कोणाक तो कालतो जालो? अरण्यात एक ताळो बोब मारता. कितें बोब मारता? सोम्याची वाट. कोणाक काल जालो? कोणाची वाट ताणें तयार केली? ह्या संवसारांतल्या पदवेदारांक न्ही. आमच्या जशींक आमच्या घरा कोणी पदवेदार येता म्हणटा कितें सन्मान, कितें एंजेले, कितें फुलांचे तुरे, कितें आरती. वाव. पण जुआंवन कोणाची वाट तयार केली? आमी चलची वाट हे आमचे रस्ते केपरे सारखे करूंक जाय. पण या प्रमाणे देवाक प्रथम स्थान, देवाक पयलो मान, देवाक मनांकाल जावन कुडींत आत्म्यांत मैमान दिवचो स्थान दिवंक आमकां नाका भाव भयणीनो. आनी ताका देवान विसून काडलें, देवाचें उतर प्राप्त जालें आनी तो कितें म्हणटा आयका. तो योर्दान न्हंयभोंवतीच्या सर्व प्रदेशांनी भोंवून लोकांन मन बदली जाय. लोकांन मनां बदली जाय. पहिले मन बदली, तुझ्या मनात तुवें चिंतून दवरलाय, समजून दवरलाय, बांधून दिल्ली बुतीक घेवन बसलाय. मन बदली, तुझी चिंता बदली. आणि कोणे मन बदली जाय? लोकांन मन बदली जाय.
लोकांन मन बदली जाय आज आम्ही लोक आम्ही मन बदली ना जाल्यार आमकां आमचो सरकार कांय करिना भावा भयणीनो उठ बसूत करता आज लोकांन मन बदली जाय तुझे पदवी सोलोचे मन बदली नात ते तांचे स्थान बदली नात ते तांची जिणी बदली नात तुका उठ बस करचे ते पदवेदार तांची कितेंच बदली नात देखून हांवें आनी तुवें आमी आमचें मन बदली जाय मन बदलल्यार मात्र जिणी बदलता आनी मन बदलला जाल्यार भाव भयणीनो आरानांतलो ताळो आमी आयकूंक जाय नाजाल्यार मन बदलना खंडीत बदलना देवाचे उतार घणघणीत उतार गडगड्या बरी आयकूंक मेळ्ळ्यार मात्र आमचें मन बदलता नाजाल्यार बदलना आनी मन बदलल्यार मात्र आमची जिणी बदलता मन बदली जाय स्नान घे जाय आनी देवा आतां पवित्र स्नान घे जाय आमी देवाची भुरगीं म्हणून जेजूक स्विकार करी जाय आनी पातकांचे बोक्सणी जोडी जाय आनी तुवें आनी हांवें आमच्या पथकांच्या बॉक्सांनी जोडी जाय म्हणून परगट करूंक लागलो पळय न्ही देवाचे उतार आयकून आमचें मन बदला जाय आनी आमचें मन बदलतना आमचें मन पवित्र जाता नितळ जाता आमचें काळीज नितळ जाता पवित्र जाता आमची जिणी नितळ जाता पवित्र जाता आनी तेदा आमची जिणी बदलता आनी तुजी म्हजी आमची जिणी बदलल्या वेळार तुका मेळिल्लें म्हाका मेळिल्लें सर्गीचें राज कोण काडूंक येता कोणा वरी काडूंक जाय ते हर एका घडये हर एका जाग्यार हर एका परिस्थितीत हर एका सन्निवेशांत हर एका भाव भयणी सांगता तुका आनी म्हाका आमकां मेळिल्लें तें सर्गीचें राज देवाचें राज कोणाय वरी काडून व्हरूंक जायना भाव भयणीनो देखून तशें करी जाल्यार कितें केलें ताणें मुखार हे इसायानं आपल्या प्रवाद पुस्तकांत बरयल्ल्या प्रमाणे घडलें अरण्यांत एक ताळो बोब मारता पळया न्ही जें कितें इसाया प्रवाद्यान सांगिल्लें जेजू येवच्या पयलें सोम्याची वाट तयार करी जाल्यार अरण्यांत एक ताळो बोब मारूंक जाय आतां भाव भयणीनो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जेजून येवंक जाय तर अरण्यांतलो ताळो बोब मारूंक जाय ना तर हें ना खंडीत हें ना तुझ्या कुटुंबांत कितलीं जाणां आसात तांकां अरण्यांतलो ताळो आयकूंक मेळ्ळ्या शिवाय ह्या संवसारांत कितलीं जाणां हेणे तरेन शिंपडोन आसात संवसाराक लाभदोन आसात संवसाराच्या सुखाक बुलोवन आसात तांकां अरण्यांतलो ताळो आयकूंक मेळ्ळ्या शिवाय तांची मनां बदलानात ते पवित्र स्नान घेनात आनी तांची जिणी बदलाना देखून ते देवाचें राज आपणावंक शकनात परत परत इसाया प्रवाद्याच्या बुकांत बरयल्लो तो प्रवाद परत्यान परत्यान आमकां आयकूंक मेळटा कितें तो सोम्याक एक वाट तयार करा ताच्या पैणाक रस्तो नीट करा सोम्यान तुजे ते मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यात तुज्या जिवितांत प्रवेश जावंक तुजे ते येवंक रस्ते नीट करा हर एक फालकें भरतलें देखून कितें फालकें आसा कितें उणेपण आसा तें भरोन हाडा दोंगर वा पर्वत तकसून हाडतले कितले दोंगर आसात हंकार म्हणलो दोंगर गरू म्हणलो दोंगर ग्रेसकाय म्हणलो दोंगर पदवी म्हणलो दोंगर अधिकार म्हणलो दोंगर हांव मुजे म्हणलो दोंगर जानवाय संवसाराची जानवाय म्हणलो दोंगर आसात ते समतट्ट करा वांकडे तिंकडे रस्ते नीट जातले तुझे खापाटीपण वांकडे तिंकडे हे म्हणटात न्ही तिक्काट कितें म्हणटात तो 8 पाय दिवचे आनी अन्याय करचो मनोभाव आसा तुवें पळय हाका 8 पाय ताका 8 पाय तुज्यो कुयुक्त्यो तुज्यो कुतंत्र्यो तुजे आडवाट्यो तुजे अण्णाटपण आसा ते सिधा कर नीट कर आनी खरकट्यो वाटो सफाई जातल्यो आनी खरकट्यो कोणाच्यो वाटो तुवें खरकट्यो केल्याय कोणाचें जिवीत तुवें कश्टांचें केलाय सफाई कर सलीस कर आनी तुजें सांगता समतट्टाचेर जियेशें कर आनी अशें सगळे मनशाकूळ देवाचें तारण देखतलें त्या दाळा मनशाकूळ देवाचें तारण देखतलें देखून भावा भयणीनो आज आत्मीक जिणेंत हांवें आनी तुवें आमी सर्गीच्या राजांत एकवटचें म्हळ्यार समतट्ट जावन आमी जियोवचें म्हळ्यार भावा भयणीनो हाजो अर्थ वो व्हडले व्हडले दोंगर पर्वत आमच्यार आसात आमी काणयेन बसल्या हांव म्हजें म्हाका तूं निकाळ तूं ल्हान तूं उण्या स्वभाव असो तूं दुबळो तूं गरीब तूं शिकोंक न्ही हांव शिकलां
हांवें कमायला, हांवें गिरेस्काय जोडल्या, हांवें पदी जोडल्या, व्हडल्या व्हडल्या दोंगरार बसून आसा आमी. आनी थोडे दैत्य सकला कणकांत पालक्यान बसून आसात. हांवें उडो म्हळें न्ही वयर पळयतात आनी वयता सकले थोडे सकयला पळयतात. नाय समात जाग्यार मुखामुखी एकच सारकी आमी. त्या जाणा महासर्गींचे रास कितें म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां समजतलें. देखून भावा भयणीनो, आज आरान्यांतलो थाळो जावन जेजू कितें म्हणटा ही घडी ऐका. लुकाच्या वांजलांत कोणाकच ताणें सोडून घालूं ना. 11 स्वर, लुकाच्या वांजलांत 11 स्वर. आनी आमी वाचता 30 आनी 7व्या वळींत जेजूय कसो आरान्यांतलो थाळो म्हणल्या बरी कोणाकी सोडना, कोणाकी सोडना. आमी वाचता ऐका. कशें खंडन करता तो कपाटीपण, कशें खंडन करता तो वाईट, कशें खंडन करता या संसाराच्या नश्ट्यांक. ऐका ही घडी लुकाच्या वांजलांत 11 स्वर 30 आनी 7व्या वळींत. ताची उलोवन जातच एक फारिजेवान ताका आपणागेर जेवणाक आपयलो. एका फारिजेवान नांव जोडच्या खातीर जेजूका ताच्या घरा आपयलो जेवणाक. पूण जेजू ताका सोडून दिना. फारिजेवान जेवणाक आपयलें म्हण ताका वयर दवरिना. आनी तो भितर सर जेवणाक बसलो. पूण जेवणा आदी आपले हात पांय धुय नासता जेजू पंक्तीर बसलो पळोवन जेजू तो हात पांय धुय नासतना पंक्तीर बसता. ताका लागल्या भूक. देखून वचून बसता तो ताची भूक तामवंक पंक्तीर बसताना. तो फारिजेव विजमीत जालो आनी म्हणालो तो फारिजेव ताका जेवणाक आपयलो. फारिजेव कितें म्हणटा तो फारिजेव विजमीत जालो. तो हळे हात धुवना, पाय धुवना, तोंड धुवना, बसलो जेवंक न्ही. तो विस्मीत पावताना सोमी ताका समजून कितें म्हणटा. देखून सोमी ताका सांगी लागलो. सोमी म्हणालो सोंड दिवना, तुवें म्हाका जेवणा आपयल्यार कितें. सोमी कितें म्हणटा ताका. पळया तुम्ही फारिजेव, तुम्ही फारिजेव, तुमची कोपां आनी ताटां बायल्यान तुमची नितळ कोपां करतात. तुमची थाटां बायल्यान मात्र नितळ करतात. पूण भितरल्यान तुमचे अंतस्कर्ण लुटीन आनी स्वार्थान भरला. भितर तुमचे अंतस्करण लुटीन भरला, स्वार्थान भरला. भूत नातलेल्यान भूत नातलेल्यानो म्हणटा जेजू ताका. जेवणाक आपयला आनी पूण ताका सीता सांगता भूत नातलेल्यानो. बायली कूस केल्ल्यानच भितरली कुसी केल्या न्हय. तुजी बायली कूस कोणे केल्या ताणेच ती भितरली कुशी केल्या न्ही. बायले परे नितळ दवरताय, भितर मात्र कुसला कुसाडाय न्ही. आज जायते जावन ग्रेस्त व्हडले व्हडले नांव जोडच्या खातीर आपयतात जेवणाक. बरी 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 जेवणाक दितात. पूण आमकां आरण्याचो ताळो जावन तांकां सांगूंक धैर्य ना. आपयला न्ही म्हजें पोट भराचें न्ही. नाजाल्यार आतां हांवें ताका सांगलें आनी पटी म्हाका आपयना न्ही. देखून इल्ली बरी आलावलां पलांग घालून इल्लें मौसारण तूं भारी बरो आबा, तुजें दान धर्म हांवें आयकला आबा, आनी पटी म्हाका जेवणाक आपयता म्हणून बरें बरें कर. जेजू बरी आरण्यांतलो थाळो जावन आमकां उलोवंक आमकां धैर्य ना न्ही. मुखारीचो सांगता ते मात्र न्ही. आमी वाचता 42 वळींत. हाय तुमकां फारिजेवानो. ऐका. हाय तुमकां फारिजेवानो, व्हड तलावांचो, सदाबाचो आनी सर्व आल्या पाल्याचो दांत एक वांटो. दांतले एक वांटो तुमी दितात, धर्म पाळटात, धर्म पाळटात. दांतले एक वांटो दिवन तुमी धर्म पाळटात. पूण न्यायनितीची आनी देवाच्या मोगाची तुमकां पर्वा ना. काही दोबाळूंक तुमकां कळीत आसा, पूण दुबळ्या धाकट्यान न्याय करीचे, देवाच्या मोगान दुबळ्या धाकट्यान पळयचे म्हणलें तुमचे कडेन ना. दांतले एक वांटो काही दो म्हजो काही दो. परतून 43 वळींत. हाय तुमकां फारिजेवानो, हाय तुमकां फारिजेवानो, सिनागोग सभानी तुमकां मुकलो बसका मान आसो सोयरो. अबा मान आसो सोयरो मुकल्यो बसका. आनी दीस रात वावरकन दीस रात जगणे हें आसलें बरें केल्यां तांकां बसका येना. उबे राव, फाटल्यान उबे राव, वस. तांकां एक मोठो जेवंक ना खावंक ना, कांय करनातल्यान मुकल्यो बसका, वेदीचेर व्हडल्यो बसका, गेल्यार बसका मात्र तांकां. सोमी बळ्या आरान्यांतलो थाळो जावन आलयता तांकां. आनी पेंटेंत लोकान तुमकां सलाम केल्यार तुमकां भारीच खुशी. गुड मॉर्निंग, नमस्कार. सलाम केल्या भारी खुशी. अयो म्हाका ताणें सलाम केलो. भावा भयणीनो, आतांच्या काळाचे फारिजेव, साधुसेव, शास्त्री, जेजूच्या काळाक आनी आतांच्या काळाक कांय फरक ना.
आणखी जायते आसा मुखार आमी वाचता 52 शास्त्रांनो म्हणटा जेजू, हाय तुमकां शास्त्रानो, हाय तुमकां शास्त्रांनो, जाणवयाच्या घराची जानवायेच्या घराची चावी तुम्ही काढून दवरल्या. तुम्ही खाण दवरल्या. लोकांत तुम्ही जानवाय लिपयल्या, सतां लिपयल्यात, नीत लिपयल्या. जानवायची चावी तुम्ही शास्त्रांनो खाण भितर दवरल्या. तुम्ही जाऊन भितर सरले नात, तुम्ही जाऊन भितर सरूंक नात. आणि भितर सरूंक अपेक्षितेल्यांक तुम्ही सोडले ना. आणि कोणा भितर वचोंक जाय तांकां वचोंक सोडिनात. जानवायची चावी तुम्ही काण भितर दवरल्या. आज भावां भयणीनो, देवाचें उतार ह्या प्रमाणे गरजना जाल्यार, गडगड्या बऱ्या आयकोंक आवाज करिना जाल्यार, आज आमी आणखी तपकाटांत पालक्यांत उरतेले, या दोंगरार आसले पर्वत आसले तेंच उरतेले, आणि अरण्यान सांपडलेले अरण्यांत उरतेले. सोम्याची वाट तयार जावची ना, सोम्याचे येणे येवचे ना, सोम्याचे राज आमकां बघूंक पावूं जावचे ना. देखून आज तावन तुम्ही देवाचे उतार कोणाक देवान विसरून काढला तांचे मारिपात देव तुमचे लागीं उलयतना स्वीकार करा. फातकीजीनी बदला, तुमचे मन बदला आणि पवित्र जाया, आणि तुमची जिनी बदलून देवाचे रास तुम्ही आपणाया. कित्याक अरण्यांतलो ताळो मात्र आमकां सगळींच्या राजाक तयार करूंक शकता. तसो अरण्यांतलो ताळो देवान तुका आनी म्हाका आमकां जायते फावटी आयकोंक फाव केला. देखून आयकोन आमी ह्या कानांत आयकोन त्या कानांत सोडचे नाका. आमी आयकल्ले ते देवाचे उतार मतींत आमी खंसून दवरया, काळजांत आमी बाळगून दवरया, जिवितांत आमी ते आमी जियोंक आमी खुशी व्हरया. आनी अशें जेजून आमकां बसयलेलें तें देवाचें राज जोडूंक आमकां खंडीत फावो जातलें. देखून ह्या कृपेच्या काळार आनीक कृपा जोडूंक देवाचें उतार सत म्हणून आमी मानून घेवया. आमेन.